बंटी कडल्यान हांवें हे दोरे घेतले अयांचे सरप्राईज सांग तुमकां म्हाका एक प्रायज मेळ्ळें ते. हे फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो आयज आमी भायर सावन खंय तरी वयता भोंवपा इन द सेन्स आमी वयता नवरात्रांक. आयज फर्स्ट डे ऑफ नवरात्री आनी आमी वयता गरबा दांडिया पळोवपाक. सो हो कलर म्हाका खूब आवडटा, खूब लायक म्हाका हो कलर मरून आनी सूट सुद्दां जाता म्हाज्या स्किनीक. पळया, आय जस्ट लव दीस कलर, बरें दिसता न्हू. सो हांव आनी नेबर आनी अयांश तिगांय वयता आमी फोंडा वाटेर खंय तरी, सांगता तुमकां पळया. आनी काल आमी अयांश हांव आनी म्हाजो मिस्टर गेल्ली फोंडा. सो आमी पळयल्ले थंय तयारी चालू आशिल्ली सगळें डेकोरेशन. आनी आयज म्हटल्यार पळोवया कितल्यांक, ते आतां 6:30 जाल्या सद्या तरी. आतां कितल्यांक स्टार्ट जातलें तेवूय खबर ना. आनी पळोवया थंय पावतकीर कळटलें. सो गायज पळया, हांगा गोबी मंचुरी स्टॉल येयला. फर्स्ट टायम पावला हांगा. गाडी सकयल बरें पावता, अजून कांयच जावना. आनी आमी इतले बेगीन येयले हांगा 6:30 येवन बसले. अजून लोकूच ना हांगा, फक्त देवा फुड्यान पांय पडून वयता कोण कोण. हो पळया गायज, अयांश येयला आमच्या वांगडा. आनी आमची नेबर दाखोव, फेस दाखोव. ही पळया, तोंड दाखयनाका खंय. कृपया पादत्राणे इथे ठेवावी, येथे काढावी. अयांश कुत्रो बोल. आरती भाभी अयांश पैसे हाडला तुका घालपा. खंय रे आनी भितर उजव्या हातीन घालप रे. असो भुरग्यांक कितें कळटा. थंय राव. अजून स्टार्ट जावना आनी आमी कितलो टायम एक फोटवा लागून रावली. आनी थंय आतां डेकोरेशन चालू आसा. आनी आतां आरती जातली, मागीर आरती बीन जावन मागीर गरबा स्टार्ट जातलो. आनी आतां सगळें चालू आसा तेंगेलें, सगळें कार्पेट बीन घालपाची तयारी चालू आसा. फ्रेंड्स, बंटी कडल्यान हांवें हे दोरे घेतले अयांशाक आनी एक म्हाका. सो फ्रेंड्स, हांव फर्स्ट टायम केन्नाच नवरात्रांक अशें पळोवना. गरबा आनी दांडिया फर्स्ट टायम पळोवपाक. आनी रावले आमी सामके एक्सायटेड जावन. कितल्यांक स्टार्ट जातलें खबर ना. आतां सद्या तरी 7:45 जाल्या. आनी कोण कोण येता आतां न्हेसोन गरबा डान्स बीन करता तसले कपडे घालून. सो एक्सायटेड आसा सामकें पळोवपाक कशें खेळटा ते. फर्स्ट टायम पळयतलें हांव, केन्ना पळोवना हें. येवच ना फर्स्ट टायम हांगा. पळोवया म्हटलें कशें कितें करता तें. अयांशानूय बीन पळोवना. सो अयांशाकूय बीन घेवन येयलें आमी.
प्राइस आता आम्ही 850 झाली आणि आरती बी झाली आणि आता बघूया आता किती बसले आम्ही आता सध्या.
क्वेश्चन विचारलो तो मागीर खरो वचोन सांगता. तो वाटेर आसा सध्या आनी नेबर हांव आनी गाडी न्हू दोवान सामकी वली जाल्या आनी अयांच्या काय मदीं बसयला आसा आनी वाटेरूच खंय तरी रावले आमी उजवाडाक. आनी प्रायज म्हाका कळ्ळें म्हाका कितें दिला ते बारीकशे येदेशे क्यूटशे प्रायज दिला आनी कितें क्वेश्चन विचारलो तो मागीर घरा कडेन वचोन सांगता तुमकां. काड फोड. Guys, I got this prize. जातले मरे आयज फोडून. सो फ्रेंड्स आमी पावली घरा 10 जावन 10 मिनटां आनी हो पळया प्रायज हांगा फोडटा. दाखय गिफ्ट तू घेते आयज जावपा ना जेवपा आसा आमी पळया सेंटा वाटली दिसता ती. तो प्राइज इतना मगर तेने सांगलेले आपको ये यूज होगा तो मुझे लगा कि सेंट की बोतल है लेकिन ये है स्ट्रिक्स सीरम शाइन शैम्पू. वाव, गिव्स ग्लॉसी शाइन. आई गॉट दिस प्राइज फॉर तेणी विचारलेलो क्वेश्चन विचारताले तो मदीं मदीं. सो तेणे विचारलो की लास्ट इयर नवरात्र केन्ना स्टार्ट जाल्ली आनी केन्ना एंड जाल्ली. सो हांवें हात वयर काडलो आनी सांगलें की 3rd ऑक्टोबर स्टार्ट जाल्ली आनी एंड हांवें चुकून सांगलें 12 ऑक्टोबर. मागीर तेणे म्हाका मेच सांगलें कितले दीस आशिल्ले ते. मागीर पळय जाल्यार 11 ऑक्टोबर. सो तेणे म्हाका हे क्यूटशे प्रायज दिले. हो यूज करून सांगता तुमकां कसो हेजो यूज. मागीर आतां सद्या ना मागीर आतां तसो दवरया मागीर पळोवया. हे पळया स्ट्रिक्स सीरम शाइन शॅम्पू आनी फर्स्ट टायम हांवें एन्जॉय केलें. फर्स्ट टायम गेल्लें हांव नवरात्र दांडिया पळोवपाक केन्ना वचत नाशिल्लें आनी अयांशाकूय बीन खूब आवडलें पळोवपाक. हांवें बसलो पळोवपाक 2-3 अशें डान्स पयले आनी मागीर येयली काळोख जालो आनी जेवपूय नाशिल्लें. आमी बेगीन गेल्ली संक साडी संक गेल्ली हांगासरल्यान. सो आमकां टायमूय खबर ना फर्स्ट डे न्हू. मागीर ती आरती बिरती जाता म्हळ्यार खूब टायम जालो आनी आतां पावली घरा आतां जेवता. आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक करात आनी व्हिडिओ चॅनल सबस्क्राईब करपाक विसरू नाका. चॅनल सबस्क्राईब कर म्हणून सांग. चॅनल सबस्क्राईब करा म्हणून. हे लायक कर म्हणून लायक करा.